सुरुवात करूया. सगळ्यांचे हांव आजच्या ह्या पत्रकार परिशदेक सगळ्या पत्रकार बंधूंचे हांव स्वागत करता. आणि जो एक विशय म्हणजे काल पयलींच उटा संस्थेन आपली 20 वर्सां सेलिब्रेट केली. आणि ताज्या पयलीं आनी ताज्या नंतर जे वर्तमानपत्रांतल्यान किंवा सोशल मिडियांतल्यान जे अनेक प्रकारचे विशय पब्लिके समोर येवपाक लागले आनी त्यामुळे केन्ना केन्ना सत्य जर सांगलें ना आसत जर जायत न्ही जाल्यार असत्यच तें मार्केटांत आसा न्ही तें खरें दिसता. आनी म्हणून म्हाका ही पत्रकार परिशद घेवपाक पडली. एक विशय आशिल्लो, आजच गोमंतकान तांणी म्हणलें की म्हाका इन्विटेशन दिवं ना आनी मागीर ताजेर स्टेटमेंट प्रकाश येवपान स्टेटमेंट काडलो. त्यामुळे ताजेर हांव क्लॅरिफिकेशन दिता आसतना इतलेंच म्हणन की उटा संस्थेन म्हाका इन्विटेशन दिवपाचो विशय येना आनी हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय येना. कित्याक ह्या संस्थेक हांवें 2012 पासून जे आसा न्ही पूर्णपणे संबंद दवरलो. आनी हांवें वर्तमानपत्रां एका वर्तमानपत्रांत सांगलें तांचे जे कांय निती आसा पळय तात्वीक जे काय विशय पटना बसने म्हणजे अशा लोकांच्या सावलीक सुद्दां रावपाचें ना अशा प्रकारचें विधान हांवें केलें. त्यामुळे हांगा तांणी म्हाका इन्विटेशन दिवपाचें हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशयच ना आनी स्वता प्रकाश येवपान ताजेर स्टेटमेंट करपाचो सुद्दां विशय येना. त्याच बरोबर जे आसा न्ही आतां केन्ना केन्ना अनेक गजाली ज्यो असक्ती पसरल्यो वता आनी तातूंत एक विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा तो म्हणटा की उटाचो संघर्श हें पुस्तक बरयलें. ह्या पुस्तकांतलो म्हणजे हांव विलन आनी बाकीचे दोन नेते आसा ते हिरो अशा प्रकारचें मार्केटांत त्या पुस्तकांतल्या लिखाणाच्या स्वरुपांत प्रकाशीत करपाचें सुनातान आनी त्यावेळी म्हाजेर हांवें आक्षेप बाकी सगळ्यो गजाली हांवें मांडलेल्यो आनी हांव न्ही बऱ्याच जाणांनी आमी ताजे आक्षेप घेतलो. त्यामुळे हांव एक असो एकटोचो न्ही आज पयलीं जर जायत न्ही म्हणजे काय अनेक जाणांचे विशय कालच्या मेळाव्याक रमेश तवडकर येवंक ना, ताका इन्विटेशन दिवंक ना आनी हें करूंक ना अशा प्रकारचें विधान करता आसतना म्हणजे हांवें म्हजो संबंद आतां हांव सांगता तशें 2012तल्यानच कांय लोकां कडेन संबंद तोडलो आनी म्हजें काम म्हजे गतीन जें काम करपाक जाय तें हांव करत आसा. म्हणजे त्यामुळे पार्श्वभूमी आमकां सगळ्यांक कळची म्हणून हांव विशय तसो विस्तृत घेता. म्हणजे हांव जेन्ना शिक्षक जालो म्हणजे सदानंद विद्यालय देसाय 95 सालांत जेन्ना हांव शिक्षकी पेशांत आयलो आनी त्याच वेळाचेर हांवें आदर्श युवक संघाची स्थापना आज आमी लोकोत्सव जो आदर्श युवक संघाचो पळयता की ती संस्था त्या वेळाचेर सुरू केली. आनी हांव सुद्दां ट्रायबल कम्युनिटींत जल्माक आयिल्ले कारणान ग्रामीण भागांत आसल्या कारणान ज्यो समस्या प्रश्न हांव एज ए टिचर म्हणून पळयतालो आनी सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून पळयतालो. आनी हें पळयता आसतनाच की म्हाका लक्षांत आयलें की हांवें म्हजोय एक भुमिका हांवें पार पडोवपाक जाय आनी त्या वेळाचेर म्हाजे कडेन आदर्श युवक संघाची फौज कार्यकर्ते आशिल्ले. आनी सादारणशे 2-3 वर्सां उपरांत जे आसा न्ही की 98 ज्या संस्थेक आसा न्ही की गोंयांतली वन ऑफ द बेस्ट ऑर्गनायझींग संस्था म्हणून त्या संस्थेक एवॉर्ड मेळिल्लो. आनी त्यामुळे आमकां थोडीशी ताकद येयली आनी त्यामुळे त्याच वेळाचेर की तिसवाडीन जी आसा न्ही की गाकोवेद ही संस्था जी आसा न्ही ती काम करता. उदाहरणार्थ पांडुरंग कुंकळेकर, दुर्गादास गांवकर, मागीर तुगेले गोविंद शिरोडकर अशा विविध तरुण जे आसा त्या वेळाचेर काम करताले. आनी त्या वेळाचेर तांणी देवचार नांवाचो एक अंक जे आसा ते प्रकाशीत करताले आनी तातूंतल्यान समाजीक समस्या प्रश्न ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करताले. आनी तातूंतल्यान थोडोसो हांव प्रभावीत जालो आनी हांवें काम करपाक जाय असो प्रकारचो विशय घेतलो. आनी 98 पासून हांवें म्हणजे काम जें सुरू केलें आनी सगळ्यात गाकोवेद चळवळीचें सगळ्यांत पयलें अधिवेशन जें आसा की 7 सप्टेंबर 2000 साल ह्या दिसाक आयोजन केलें आनी हें ऐतिहासीक अधिवेशन ठरलें. आनी हें काणकोणांतल्यान हांव विशांत गांवकर आमचे सगळे जी आदर्श युवक संघाची फौज आसा आनी संपूर्ण गोंयांतल्यान सगळे लिडर जे आसा न्ही ते आयिल्ले आनी शरद कारखानीस आनी प्रभाकर डगे हे संपादक म्हणून त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले. म्हाका याद जाता
की दुसरे दिसा 9 तारखेक जे आसा न्ही 8 तारखेक जे आसा न्ही की गोमंतकान की पूर्ण हाफ पेज जी आसा न्ही बातमी फ्रंट पेज जी आसा बातमी की हाजी केल्ली तशेंच पुढारीन बातमी केल्ली आनी सगळ्या वर्तमानपत्रांनी आणि फ्रंट पेजीर ती बातमी घेतली आणि ताचीच प्रेरणा घेवन जे आसा न्ही की अन्य तालुक्यांतले सगळे म्हणजे केपें सांगें फोंडा ह्या सगळ्यात ह्या हाजे अधिवेशनां सुरू जालीं आनी त्या वेळाचेर 2000 सालांत जे आसा न्ही की मनोहर पर्रीकर जे तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी त्या कालखंडांत तांणी एक प्रचार म्हणजे एक प्रकारचो तो एक बुलंद आवाज जालो आनी ह्या बुलंद आवाजाक की आमच्या देशाचे होम मिनिस्टर त्या वेळाचेर म्हणजे अडवाणीजी हांचे पर्यंत डेलिगेशन वचपाचो वेळें आनी तातूंत एक मेंबर म्हणून सादो कार्यकर्तो म्हणून आसा न्ही म्हाजी नेमणूक केली आनी अशा कालखंडांत आज ज्या संस्थेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप जे आसा उटा संस्थेचे ह्या सगळ्या म्हणजे 2008 पासून किंवा संपूर्ण जो कालखंड आसा की तांचो विरोधाभास आशिल्लो म्हणजे त्या गांवकरी चळवळीक तांचे केन्नाच योगदान नाशिल्लें तांचें म्हणणें आशिल्लें की गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या समाजाक जे आसा न्ही की ताका मोर ओबीसी स्टेटस मेळचो ओबीसी भितरच जे आसा न्ही आनी एक स्टेटस मेळचो आनी ताणें त्या वेळाचेर विधानसभेक सुद्दां जे आसा रेजोल्युशन ताणें घेतलें आमदार ह्या ऑन रिकॉर्डाचें आसा हो इतिहास आसा आनी 2003 सालांत आसा न्ही गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या संस्था ह्या 3 घटकांक आसा न्ही की स्टेटस मेळ्ळो ही स्थिती आसा ह्या संबंद 96 पासून ते 2000 पर्यंत जी चळवळ जाली आनी त्या चळवळींतले अनेक नेते जेणे योगदान दिलें ते आसा आज त्या चळवळीक आज जे म्हणजे म्हाका डिवचपाचो आनी किंवा म्हाका आनीक म्हाजेर आरोप करपाचे जे प्रयत्न करता ते म्हाका दिसता सामाजीक क्षेत्रांतसून आशिल्ले म्हाका दिसता आज जर पळयलें जायत न्ही की आज गोविंद गावडे जो मिनिस्टर आसा तो जो विधान करता जो स्टेटमेंट करता जो ज्या भाशेन उलोवपाचो प्रयत्न करता तातूंत पळयतात तें ताजो म्हणजे ह्या सगळ्या समाजाच्या कामाक जो उदय जो जालो तो म्हाका दिसता 2008 उपरांत म्हणजे 2000 ताणें काम सुरू करचे पयलीं आसा न्ही समाजाचें काम आसा न्ही 10 वर्सांचे पयलीं आसा न्ही तें हांवें सुरू केल्लें आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजाली रिजल्ट म्हणून आसा न्ही गांवकरी जी चळवळ आसा न्ही त्या चळवळीक जे आसा न्ही यश मेळ्ळें आमकां गावडा वेळीप स्टेटस मेळ्ळो आतां ताजे फाटलो इतिहास आसा त्या वेळाचेर की 2003, 4, 5 पर्यंत जे आसा न्ही म्हणजे आमकां न्ही मूलभूत अधिकार मेळटले अशा प्रकारचो एक रेत धरून जो आसा न्ही 2005 पर्यंत जी आमी वाट पयली आनी 2005 जी आसा की सुदैवान ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही हांव 2005च्या बाय इलेक्शन जालें त्या बाय इलेक्शनाक आमदार जालो आनी त्या तातूंतल्यान जे समाजा खातीर फुडलें जें काम करपाक जाय जे मूलभूत अधिकार मेळपाक जाय ह्या संदर्भांतलो एक वेग घेतलो आनी तातूंतल्यान एक म्हाका दिसता आमदार ह्या नात्यांतल्यान आमी जेन्ना अनेक प्रशिक्षण शिकपा खातीर वताले आनी हांव स्वताक अंदमान आनी म्हणजे वीर सावरकराचें जे एकंदर जीवन जें आनी डॉक्टर दिवाकर वेळीप आनी अशा प्रकारचें एक अधिवेशनाक आसा आमी बेंगलोर गेल्ले आनी संपूर्ण अधिवेशन जातकच रात्रपणान आमी पूर्ण जागले आनी एक थीम कन्सेप्ट आमी डिजायन केलो आनी तो कन्सेप्ट आसा न्ही रथयात्रा म्हणजे मूलभूत अधिकार कितें आसा आनी तो हो कन्सेप्ट आसा न्ही आमी बेंगलोराक रातभर आमी बसून आमी डिजायन केलो आनी तो बेंगलोराक डिजायन करतकच आमी सबंद कम्युनिटीचे प्रमुख लोकां समोर जे आसा न्ही म्हाका याद जाता ती मिटींग जी आसा न्ही पयली मिटींग आसा न्ही केपेंक आसा न्ही जे बाजरांक जे स्कूल आसा त्या वेळाचेर ती उदय गांवकर ती हेडमास्टर आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर त्या स्कुलांक मिटींग जाली आनी ते हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही सबंद गोवाभर आमचे मूलभूत अधिकारा संदर्भांत आसा न्ही जागृती करपाक जाय अशा प्रकारचो थी एक निर्णय जालो आनी तातूंतल्यान जे आसा न्ही की म्हणजे ज्यो सुरवातीच्यो मिटींग आसा न्ही हांव डालबसांक म्हज्या घरांक जातालो म्हणटा तें बेंगलोर अधिवेशनाक जाल्यो तांचो म्हज्या घरांत जाल्यो म्हज्या आदर्श गांवांत जाल्यो म्हणजे म्हज्या आदर्श युवा संघाच्या कार्यकर्त्यांक वरतो जाले आनी तो कन्सेप्ट आसा न्ही रथयात्रेचो आमी सबंद गोंयच्या बाकीच्या लोकां समोर दवरलो आनी रथयात्रा 7 दीस हांव स्वताक 7 दीस आनी सबंद गोवाभर फिरलो अप्रतीम रिस्पॉन्स मेळ्ळो ह्या म्हणजे ज्या तरेचो लोकांनी तो कन्सेप्ट ओपन केल्लो आनी म्हणून हो कन्सेप्ट डिजायन आमी केलो हांवें केलो आनी तो डिजायन आमी सबंद लोकां पर्यंत दवरलो आनी त्या वेळाचेर की एक एक्टीव आमदार म्हणून म्हणजे केन्ना खंयचेंय जर आंदोलन फुडें घातलें ताका लिडरशीप जाय न्ही
त्या वेळाचेर प्रकाश वेळीप आमदार नाशिल्लो, त्या वेळाचेर गोविंद गावडे आमदार नाशिल्लो. आनी अशा वेळाचेर जे आसा न्ही की त्या वेळाचेर हांव भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आनी भारतीय जनता पार्टीचें म्हाका म्हजे अनेक नेत्यांचें जे पाठबळ जें आशिल्लें, अर्थात मनोहर पर्रीकराच्या पाठबळ आशिल्लें, सतीश दोंडाचें पाठबळ आशिल्लें, अशा अनेक नेत्यांचें पाठबळ म्हज्या बरोबर आशिल्ल्या कारणान जें आसा न्ही की म्हाका हें आंदोलन जें आसा न्ही फुडें व्हरपाक शक्य जालें. आनी हें आंदोलन हांव एकट्यान म्हणून आमी सगळ्यांनी व्हेलें आनी सगळ्यांनी व्हरून जें आसा न्ही की शेवटाचो जो अंत आमी शेवट जावन पळयलो तो बार्देसा जें आंदोलन जालें तातूंतल्यान आमचे 2 तरुण जे आसा आमचे भाव म्हणजे आदर्श युवा संघाचो अध्यक्ष आसा न्ही मंगेश गांवकर आनी दिलीप रे आसा न्ही हे तातूंत शहीद जाले, ही घटना आसा. आनी त्या घटनेच्या उपरांत म्हणजे ह्या सगळ्या हातूंत जे आसा न्ही की बाकीच्या बरोबरच जे आसा म्हजी अत्यंत म्हत्वाची भूमिका आशिल्ली. आनी ह्या सगळ्या आंदोलनाचो प्रारंभ जो आसा न्ही काणकोणच्यान जाला. म्हणजे रथयात्रा आसूं दी, बाकीचे कन्सेप्ट जे आसूं दी, आमी सगळे म्हणजे ह्या काणकोण साकून आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्यांक साकून बाकीच्या तातूंत अहम भूमिका आशिल्ली ती केपें, सांगे आनी काणकोणची कार्यकर्ते. बाकीचे कार्यकर्ते आशिल्लेच पण ते प्रमाण इल्लें कमी आशिल्लें. ह्या 3 तालुक्याच्या कार्यकर्त्यांची जी भूमिका आसा न्ही अत्यंत म्हत्वाची आशिल्ली आनी हें आंदोलन जालें. आनी त्या उपरांत जें आसा न्ही आमी पळयलें आनी तातूंतल्यान 2012 जें आसा न्ही की गोंयांत जें आसा न्ही भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आयलें आनी तातूंत मदें हांव आमदार जालो आनी हांव म्हजे कडेन जें आसा न्ही की ट्रायबल वेलफेअर खात्याची जबाबदारी आनी एक मंत्री म्हणून जो आसा न्ही म्हत्वाची जबाबदारी दिली आनी ती पार पडटा आसतना फाटल्या 5 वर्सांक त्या वेळाचेर 2012 ते 17 आसा न्ही ज्यो सादारणशे 25 योजना आसा न्ही त्यो लोकां समोर आमी प्रत्यक्ष दवरल्यो आनी त्यो इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केलो. हो गजाली ते आसात. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली हांव एक स्वता ट्रायबल समाजांतल्यान घरांतल्यान जल्माक घालो, समस्या प्रश्न खबर आसा म्हणून हे सगळे गजाली केल्ले आसा. आनी त्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर आमी सगळ्यांक सांगलें की आमी आज चावी जी आसा न्ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची तेजे एक आमदार म्हणून सरकारचो एक म्हत्वाचो भाग म्हणून जर म्हजे कडेन दिल्ले आसा. आनी अशे वेळाचेर कांय जे आमचे नेते आशिल्ले बरोबरचे म्हणजे त्या वेळाचेर प्रकाश योगी आसतलो, बाकी सगळे आसतले की तांचे म्हणणें आशिल्लें कांय जावचें ना. म्हणजे अर्थात ते सत्तेंतल्यान भायर उरले आनी हांव सत्तेक उरलो म्हणजे विशय दिलो. आनी तातूंतल्यान जें आसा की आमकां आंदोलनूच करपाचें आसा ही भूमिका ताणें घेतल्या मुळेच हांवें त्याच वेळाचेर म्हणजे हांव तसो म्हणजे उटाय संघटनेचो एक खंयचोय भाग अशें मेंबर सभासद अशांतलो भाग ना. पण आमी इतलेच निखळपणे प्रयत्न करताले की समाजाच्या जे समस्या प्रश्न जे दिसतात त्या वाचा फोडपा खातीर खंयची तरी संस्था जाय आनी त्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आमी काम करपा इतलें धरून. आनी त्या नंतर हांवें 2012 जेन्ना तात्वीक दृश्टिकोनांतल्यान तांचे विचार आनी म्हजे विचार फटूंक ना त्या वेळाचेर सरळ हांवें तांकां सांगलें बाबरे आमी जे तात्वीक विशयांतल्यान जर आमचे जर दोनूय जर बाजूचे म्हणजे एज ए सरकारांतल्यान हांव मंत्री आमदार म्हणून जो आसा न्ही आनी तुमी जे सत्तेक नाशिल्ले लोक आसा तांची भूमिका जर वेगळी आसा जर जायत न्ही जाल्यार म्हणजे समाजाच्या विकासा खातीर तुमी तुमच्या भाशेन काम करात. आनी सरकाराचो मंत्री म्हणून जो आसा न्ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री म्हणून आसा न्ही हांव म्हजे भाशेन काम करता की हांगा एकामेकाचेर हांगा खंयच्याच प्रकारची चिकलफेक करपाची गरज ना. आनी त्याच वेळाचेर तांकां सांगलें की हांव आज पासून जे आसा ह्या संघटनेचो जर तुमी मान सन्मान दिवन बाकी ह्या सगळ्या मुवमेंट जर आमी फुडें व्हेली जाल्यार आज साकून की ज्या तरेचे आरोप प्रत्यारोप जे करतले त्या मागीर आमी ते हांवें सांगलें की आरोप प्रत्यारोप करपाची आवश्यकता ना. तुमची भूमिका तुमी घेयात, म्हजी भूमिका हांव घेता. आनी हें करून त्या वेळाचेर हांवें ताचे संबंध जोडलो. त्यामुळे आज पर्यंत म्हणजे आत्तां म्हजेर भाशण करपाचें आनी म्हजेर टिका करपाची हें करपाचो विशयच ना न्ही. कितें विशय आसा म्हणजे फाटलीं 5 वर्सां म्हणजे 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही ह्या सबंद हाचे प्रोसेसांतले म्हणजे जर गोविंद गावडे हे ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्ले, प्रकाश वेळीप हे कमिशनाचो चेअरपर्सन आशिल्लो, दुर्गादास गावडे हो गोविंदाचो मावसो भाव जो आसा तो कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. म्हणजे पूर्णपणे 100% जे आसा न्ही ट्रायबलाचो पावर जो कोणाकडे आशिल्लो जाल्यार तुमचे कडेन पावर आशिल्लो. म्हणजे त्या वेळाचेर तुमी ज्यो जश्यो
ज्यो गजाल करपाक जाय तुमी केली न्ही. आमी कोणी आक्षेप हाडूंक ना. म्हणजे आज खंय येता म्हणजे आरोप म्हणजे हें करपाचो विशय खंय येता की त्यामुळे म्हाका दिसता ही सत्य घटना आसा न्ही ह्यो सगळ्या लोकां समोर येवच्यो. आनी जेणे करून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आज म्हाका म्हजे कडेन जे आसा न्ही जो वेळ जो आसा हांव म्हजें श्रमदान आसतलें, म्हजे आदर्श युवा संघाचो लोकोत्सव आसतलो, आज बिरसा मुंडाच्या जयंती निमित्तान ते रथयात्रा आसतल्यो, की अनेक विशय आज म्हाजे कडेन आसा आनी ज्या विशयांतल्यान आज हांवें प्रूव केलें आसा. म्हणजे आज ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाक बलराम शिक्षण संस्था आसा न्ही, आज एक भूषणावास अशें संस्था आसा न्ही, आज सबंद गोंयांत ग्रामीण भागांत उबी केली आसा. आतां ह्यो गजाली करता आसतना आज श्रमदानाचो विशय आसा न्ही, म्हजे काणकोण तालुक्या भितर सबंद गोवा भर आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचे जे लोक आसा न्ही, रमेश तवडकर कोण आसा, हांवें केन्नाच म्हजी मगरुरी की हांव मस्ती हांवें केन्नाच करूं ना. हांव जनतेचो सेवक म्हणून जे आसा न्ही हांव आज काम केलें आसा. आजूय जे आसा न्ही एखाद्या बारीक मनशांनी घर बांदता आसात ती हांव फिजिकली काम करतां. म्हणजे म्हज्या सभापती पोस्टाची सगळ्या प्रकारची भुशणांचो सायडी दिवन हांव काम करतां. त्यामुळे म्हाका स्वताक ह्या सगळ्या म्हणजे जी जनतेन जो प्रेम दिलें, जनतेन एक आपुलकी दाखयली की एक जाणटी आसतली की नेणटी आसतली की आपलो जाणटी आपलो पूत समजून जे आसा न्ही, एखादो तरूण आसा आज पेडणे पासून जे काणकोण पासून शेकड्यांनी हजारांनी तरूण जे आसा न्ही म्हाज्या खांद्याक खांदे काम करता आसता न्ही, आपलो एक भाव ह्या निश्टेन काम करता. म्हणजे म्हाका हांव एक कित्याक सांगता, म्हाका एक काम करता आसतना हांव तुमचे कोणाचेच आरोप करना. तुमी तुमची उठासो आसा तुमी फुडें व्हरात. तुमचे जर अधिवेशन जर सक्सेसफूल जालें जायत न्ही ताजें क्रेडीट तुमी घेयात, तुमकां घेवपाक कोण ना. पण हाज्या फुडें तरी कितें आसा न्ही की आमी ह्या जनतेची सेवा करता आसतना की आमकां तुमी विनाकारण जे आसा न्ही डिस्टर्ब करपाची गरज ना. आनी हो एक सबुरीचो सल्लो. आनी जर अशाच प्रकारचे जर वागपाची जर पद्दत आसा जर जायत न्ही जाल्यार म्हाकाय म्हज्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे भावना जेन्ना दुखता आसता न्ही, म्हणजे संवेदना म्हणजे एखाद्याची एक लिमीट आसता, त्या लिमिटाच्या पलीकडे वचची न्ही. आनी त्या मर्यादेन तुमी रावचे. तुमी पुस्तकां ज्या तरेन म्हाका की विलन तयार केलो, आज ज्या तरेन तुमी सोशल मिडियाचेर आनी बाकीच्या सगळ्या मिडियाचेर ज्या तरेन जे हांगा प्रयत्न करता ते थांबोवचे. आज म्हाका देवाच्या कृपेन गोंयच्या लोकांच्या कृपेन आसा न्ही सभापती पोस्टाची मान सन्मान दिवन आसा न्ही म्हाका सबंद ज्या तरेचे लोकांचो एक मान मेळटा, सन्मान मेळटा आसा न्ही तो आमकां उशोवपाक दियात आनी जनतेची कामां करपाक दियात. आनी त्यामुळे तुमी तुमच्या संस्था घेवन तुमी फुडें वचत रावात. तुमकां कोण आरोप करिना की आमी आरोप हांव तुमच्या खंयच्याच हातूंतले आसा न्ही ना. आनी म्हाका कोणाक आज हांवें ज्यो संस्था ज्यो सुरू केल्यो आसा न्ही त्यो अश्यो हजार लोकांक घेवन करूंक ना. म्हाका दिसलें हांवें संस्था केली म्हणून आज श्रमदान सारके हें आसा न्ही आज हजारो शेकडो लोक आसा न्ही हांगा ताका जोडत गेल्ले आसा. आज लोकोत्सवा सारके कन्सेप्ट आसा न्ही आज तर ह्या वर्साक तर म्हणटा आमी 3 लाख लोक येतले आसा की हे कन्सेप्ट आसा न्ही करता आसतना ह्या सबंद गोंयच्या जनतेन जे आसा न्ही हे सगळे विशय ओपन जाल्ले आसा. आनी त्यामुळे तातूंतच हांव धन्यता मानतां. भावानो, ह्याच समाजाचे तुमी घटक आसा, तुमी बरें काम करात, तुमची संस्था फुडें व्हरात आसा न्ही आनी जेणे करून ह्या तुमच्या कामांतल्यान आसा न्ही समाजाच्या खंयच्या ना खंयच्या तरी शेवटच्या घटकाचे आसा बरें जावं दी आनी तें तुमी पुण्य घेवचें अशी अपेक्षा करता. एक सांगता आसतना हांव वेगळ्या विशयाचें हांव सांगतां. हे सगळें करता आसतना म्हाका खेद दिसता ह्या तरेन आज गोंयचें राजकारण जें आसा ज्या तरेन बदलत चल्लेलें आसा आनी ताचोच तो भाग आसा अशें म्हाका दिसता. म्हणजे म्हणजे आत्तां हांव ताजें क्लॅरिफिकेशन करिना. फुडें वचून जे आसा त्या संदर्भांतल्यो क्लॅरिटी तुमकां सबंद गोंयच्या जनतेक मेळटल्यो. आज पर्यंत आमी आमचो जो इतिहास पळयत जर जायत न्ही तोडा फोडा निती करून जे आसा न्ही म्हणजे कोणाक भायर उडयात कोणाक भितर घेयात अशा प्रकारचे हे सगळें अनेक घटना हांवें पळयल्यो. आनी ह्या मध्यंतरीच्या काळांत जे आसा 2017 ते 22 काळामध्ये रमेश तवडकराक सुद्दां फेकून उडयलें गेलें ही घटना पळयली आसा. आनी हें कडवट हें आसा न्ही तें गांठीक बांदून जें आसा न्ही आज रमेश तवडकर राजकीय क्षेत्रांत आसा, सामाजीक क्षेत्रांत आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की फुडल्या काळामध्ये आसा न्ही ह्या सगळ्या गजालींची म्हणजे कांय गोश्टी आसा न्ही त्यो अशें लिपून दवरप म्हणजे कोंब्याक कांय लिपून दवरप बुरना म्हणटा पळय आसा न्ही तो आरडपाचो जो आसा न्ही तो तितलो वेळाचेर आरडटलोच आसा न्ही.
आनी कोणाक कितें भोगपाक जाय हांव तर मरे पूर्णपणे 100% नितीचेर म्हणजे दवरता. म्हणजे आज जर म्हजो जर पूर्ण प्रवास पळयलो जायत न्ही. आतां पयर म्हाजे कडेन एक्सिडेंट जालो पूण म्हाका गालबोटसां लागूना. म्हज्या सज्जन कामाचें हांगा आज महेश कोणेकार आसा. आज बार्देशें आंदोलन जालें आसा आनी पयलो जो वार कोणाचो आसा जर न्ही म्हजें जालो आसा न्ही त्या वारांतल्यान हांव वाचून म्हणजे जे बरें काम करता आसा न्ही ताका निती मरपाक दिना. निती फाटल्यान आसता. त्यामुळे म्हाका पूर्ण खात्री आसा हांव जनतेची सेवक जे अत्यंत प्रामाणीकपणे काम करता. म्हणजे खंयच्याय प्रकारच्या राजकारणी सुद्दां आसा न्ही जर रमेश तोरकाराक आड घालया अशें म्हणून जर प्रयत्न जरी केलो जाल्यार आजच्या काळांत जसं न्ही नितीचे दोळे जे आसा न्ही ते उगडी आसा इतलें लक्षांत दवरात न्ही. जे कोणाचें सत्यानाश जावपाचो आसा कोणाचें कोण बरबाद जावपाक आसा तें विधिलिखीत जे आसा न्ही तें ताणें आपल्यालो इतिहास आपण तयार करचो. त्यामुळे ह्या आजच्या राजकारणाच्यो अश्यो घटना आमकां दिश्ट पडटा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता का की आमी ह्या नितीचेर भरोस दवरून आसा न्ही सज्जन प्रामाणीकपणेचें बरें काम जें आसा न्ही आमी करत रावपाक जाय. आनी ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान म्हाका आनी एक गजाल म्हाका सांगपाक जाय आसा की आमी म्हणजे हांव जो उलयता पळय आसा न्ही की ज्या तरेचे ह्या सगळ्या अधिवेशनाक जे आसा न्ही म्हजो वैयक्तीक जरी विरोध आसा हांव कोणाक सांगू ना. हातूंत आसा न्ही एक गजाल आमी लक्षांत दवरपाक जाय. ह्या हातूंत काम करणारे जे आसा न्ही आमी आज सबंद जिल्हा पंचायत सदस्य जर विचार केलो जाल्यार जायत न्ही. जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या कम्युनिटीचे कितलेशेच जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणजे कालच्या त्या बैठकीक ते कितलेक जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणजे तांचे वैयक्तीक विरोध तुमकां कित्याक असो विचार करपाक जाय. म्हणजे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीशी संलग्न आशिल्ले समजा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आसा तो उपस्थित नाशिल्लो ताजे कडेन तुमी घेवपाक जाय. आज जर आमी काणकोण मनांतले 2 जिल्हा पंचायत सदस्य आसा शाणू वेळीप आसतलो बार्शीचो कुशारी आसतलो बाळ्ळीचे आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष जे आसा संजना वेळीप आसतले धाकू मडकेकर आसतलो गोपाळ सोलकर आसतलो आमचो फोंडेचो आमचो खुद्द सावड्डेचो आमदार जो आसा तोय नाशिल्लो. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता पत्रकारांनी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतले म्हणजे म्हाजेर आरोप करता आसतना प्रचार करता आसतना म्हणजे हांवें तांकां वचना म्हूण सांगूना. हे लोक कित्याक वचूंक ना. त्या बरोबर हांगा कितलेशेच असंख्य कार्यकर्ते उठाच्या आंदोलनाक काम करताले. हांगा ज्युनियर प्रकाश आसतलो प्रकाश वेळीप आसतलो तो नाशिल्लो. हांगा आमचो काणकोणचो विशांत गांवकर आसतलो विशांत गांवकर नाशिल्लो. हांगा म्हाका आतांच हांगा आसा मडगांवचो आमचो लिडर आसा न्ही एंथनी बार्बोज आसा तोय ती नाशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे कृष्णा वेळीप आसले ते नासले. अशे कितलेशेच कार्यकर्ते आसा न्ही ते आमचो सांगे मतदारसंघाचो आमचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसा न्ही आमचो सुरेश केपेकर नाशिल्लो. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे आज पक्षान सुद्दां ताणें विचार करपाची गरज आसा की भारतीय जनता पार्टीशी निगडीत आशिल्ले अशे जे असंख्य कार्यकर्ते आसा ते त्या मेळाव्याक कित्याक वचूंक ना. म्हणजे हांवें वचनाक म्हण सांगलें काय कितें म्हणजे अशें प्रकारचें करपाची गरज आसा. आनी जर तें पळयलें जर जायत न्ही चित्रण पळयलें जर जायत न्ही खरें कोण गेले आसा आज म्हज्या काणकोण मतदारसंघात गेले आसा ते जायत न्ही की जे काँग्रेसी कडेन आशिल्ले जे रमेश तवडकराचो आकाश दवरून फाटल्या इलेक्शनाक किंवा गेली कितलींशींच वर्सां हांव 4 फावटी आमदार म्हणजे 4 फावटी विरोध करणारे जे लोक ते आसतलेच ते ह्या लोकशाही मध्ये आसतलेच ते. आनी तातलो एक म्हज्या बरोबर भारतीय जनता पार्टी बरोबर सरकारा बरोबर आशिल्लो एक मनीस जर काणकोणांतल्यान गेला आसता तर जायत न्ही जाल्यार तुमी हांव सांगता तें आयकता. ते कित्याक म्हणजे सरकाराशी विरोध पार्टीशी विरोध आशिल्ले लोक गेले आनी सरकाराचे आनी पार्टीशी संबंदी आशिल्ले लोक कित्याक गेले ना ताका रमेश लोकांक वचनाक सांगता. केप्याच्या बाबतींत जे आसा पळयात केप्याच्या बाबतींत जे आसा न्ही बाबू कोळगांवकर लोक आशिल्ले बाकीचे आमचे मंडळ म्हणून जे आसा जे आमचे लोक आशिल्ले आज आमचे संजनाचो घोव आसा न्ही संजय वेळीप आसा न्ही तो स्वताक जे आसा न्ही तो म्हणटा ते अध्यक्ष आसा न्ही ताका विचारात तुमी केपेंचे भारतीय जनता पार्टीचे निगडीत आसलेले लोक कितले गेले. सावड्डे गेले आसा जर जायत न्ही की हांगा गणेश गांवकर जो आमदार आसा ताज्या बरोबर लोक आशिल्ले कितले गेले ताचो हिशोब तो मांडपाचो गरज आसा. आनी लोक गेले कोण आसता जर जायत न्ही ताजी चवकशी जावपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे हे सगळें सत्य म्हणजे आमचेर आरोप करता आसतना आज आमी सरकारा बरोबर आसा आज आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आसा
आणि या सरकारच्या माध्यमातून अनेक प्रश्न समस्या आम्ही लोकांसमोर घेऊन वचत आसात आणि त्यामुळे तुम्ही या सगळ्या गजालीचे पत्रकारांचे जे पत्रकारांनी जण ते वेगळ्या पद्धतीचे सोशल मीडिया किंवा बाकीच्या प्रिंट मिडियाच्या माध्यमातून तुम्ही जे विषय उघडकी जाता ते ओपन करपाच्या दृष्टिकोनासान तुम्ही ह्या सगळ्या लोकांकडे वचून तुम्ही ताचे संवाद करचो म्हणजे आणि नसते आरोप म्हजेर की म्हजे बरोबर आशिल्ले लोक करचे न्ही ते बंद करचे आणि ते बंद जालें नासता तर जायत न्ही त्या संदर्भात ती फुडली जी कारवाई जी कितें करपाक जाय ती योग्य वेळाचेर हांव 100% करतलो. प्रेस करून झालं बिरसा मुंडा प्रोग्राम अशें जाय क्वेश्चन सर तुम्ही त्या पुस्तकाचा उल्लेख केला तातून दोग जाणांक हिरो केला ते दोग जाण कोण तुझ्या ते पुस्तकाचे ते काट पुस्तक बाब तुम्ही नाव घेवपाक सोदिना हांव ना पळय कशाक कोण पुस्तक बरयलें तें आज पळय म्हाका कोणें म्हाजे कितलोच चिकल मारपाचो प्रयत्न केलो असो तर जायत न्ही जाल्यार सुद्दां आसा न्ही म्हणजे आज 2022 सालाक आसा हांवें परत एकदां आमदार जालो आणि परत एकदां आमदार जावन फाटल्या 2017 ते 22 पर्यंत जावन जे कांय शिकलो पळय आसा न्ही तातूंत पूर्णपणे कोळून उदक पिवप किंवा हातूंत आसा न्ही तें सगळें म्हाका कळ्ळेलें आसा त्यामुळे आज ज्या तरेन लोकांनी ह्या पदाचेर आसतना ज्या तरेन हांवें 365 दीस काम करतलो प्रयत्न करतालो आसा न्ही की तो 365 दीस काम करपाचो संकल्प हांव घेवन भायर सरलो आणि 2 वर्सांनंतर किंवा 2.5 वर्सांनंतर आसा न्ही सभापती पोस्टाक न्याय दिल्ल्याची सबब जे आसा न्ही ते सबंद गोंयच्या जनतेक मेळटा म्हणजे जनतेक प्रतिसाद मेळटा हेच म्हाजें स्वताचें म्हणजे वंट आनी अभिमान भंय बी दिसता मिनिस्ट्री वचपाची म्हणून पयरचें शक्ती प्रदर्शन अशें म्हाका खबर ना कोणाची वचपाचें हांव ताचेर विचार करना पण एक गजाल हांव तुमकां सांगता की जर अशा म्हणजे जर अशा वृत्तीक जर सरकार किंवा पक्ष पाठिंबो दिवपाची जर मानसिकता आसत जर जायत न्ही जाल्यार ह्या सगळ्या म्हणजे जर ह्या पदाचेर रावन सुद्दां जो आसा न्ही त्या पोस्टाची शान एखाद्या सरकारांतल्या मंत्र्याक किंवा मुख्यमंत्र्याक जर हांव खंयच्याच कोणाचें हें करिनासतना जर शान सांबाळून दवरता आनी त्या पदाक जर शान दिवपाची मान सन्मान दिवपाचो आसत जर जायत न्ही जाल्यार गरज पडल्या आसत जर जायत न्ही मान सन्माना खातीर किंवा गोंयच्या जनतेच्या हाचे खातीर आसा न्ही ह्या सभापतीच्या पोस्टाचें सुद्दां हांव रेजिस्ट्रेशन दिवन मोकळो ते तुमगे प्रोग्रामाक कितें जालो न्ही डिसेंबराक येता प्रोग्राम म्हज्या ती व्हडली हें म्हणली आं कारण पयर सुद्दां जी भाशा जाली पळय ती धमकेचीच भाशा अशी दिसली कारण एक जाहीर प्रोग्रामान धमकेची भाशा कित्याक येवपाक लागली नाही एक गजाल अशें वृत्ती म्हणजे आपूण रेब्याक बुडटा ह्या सगळ्या रेब्याक आपण बुडप कोणी तरी आणि आपल्याचेर ते गळ्याक येतकच जे आसा न्ही तो रेबो आनी बाकी सगळ्या कोणाक तरी चिकटप असो प्रकार असो कळ्ळें गो रमेश तळगार गेलो जाल्यार म्हणून रेबो म्हणजे हांव जाल्यार सुखा न्ही असो आं बरें हाजें तुका येस कितें म्हणटा 19 एक विशेष कार्यक्रमाचें आयोजन आमी सबंद गोंयभरांतले कार्यकर्ते गोंय सरकारांतलें ट्रायबल वेलफेअर खातें गोंय सरकारचे सगळे आमदार आनी जो आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन आमकां जो बिरसा मुंडाची 150वी जयंती ती मोठ्या धूमधडाक्यान साजरी करपाच्या आदेश सरकाराक दिल्लो आसा आणि सरकाराच्या माध्यमांतून दोन्ही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकांय आदेश दिल्लो आसा हांवें ताजे पयलीं जे आसा म्हणजे
बिरसा मुंडा कोण, बिरसा मुंडाचें चरित्र आज समाजामध्ये गावामध्ये सगळ्या त्या लोकांमध्ये पावपाक जाय या दृष्टिकोनांतल्यान म्हणजे आमचे देशांतले महान पुरुष जे आसा न्ही तांचें व्यक्तिमत्व आसा न्ही की त्या लोकां कडेन पावपाक जाय. हाचो अर्थान तो ट्रायबल कम्युनिटीचे असल्या कारणान जे आसा न्ही की सरकारान किंवा पार्टीन जे आसा ती जबाबदारी म्हजेर दिली आनी तातूंत आमी एक कार्यक्रमाचें नियोजन केलें आनी तें अशें आसा की पत्रादेवी टू काणकोण पर्यंत आमी ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केलें आनी 6 दिसांचें आयोजन केलें आसा. म्हणजे 15, 16, 17, 18, 19, 20 पर्यंत हे 6 दिसांचें आयोजन आमी केलें आसा. आनी तो आयोजन करता आसतना म्हणजे एक आमी ठरयल्लें आसा की सबंद जनते भितर जे आसा न्ही बिरसा मुंडा कोण आनी ताचें काम हें लोकांक कशें पावतलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकां कडच्यान एक लक्ष खेचून घेवपा खातीर आमी पत्रादेवी टू काणकोण म्हणजे आसा न्ही मोटरसायकलची बायक रॅली 6 दीस काडपाचो नियोजन घेतलें. आमी प्लॅन करता आसतना की दिसाक जे आसा न्ही सादारणचे 1000-1200-1500 पर्यंत जे आसा बायक रॅली हांगा साकून जे आसा न्ही पत्रादेवीच्यान सुरू जातकच जे आसा न्ही करसवाड्यातल्यान सांखळी पर्यंत जे वतले आनी सांखळी पयल्या दिसाचो समारोप जातलो. दुसरे दीस सांखळीच्यान सुरू जातली आनी फुडें वचत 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 ती फोंड्या पर्यंत जे आसा ताचो समारोप जातलो आनी फोंड्यांतल्यान सुरू जातली धारबांदोडे किंवा कुडचड्या पर्यंत समारोप जातलो. केपेंतल्यान सांगेवाच्यान सुरू जाल्ली ती रॅलीचे समारोप जो आसा केपें बाजरा म्हणून जातलो आनी केपें बाजरांतल्यान सुरू जाल्ली पूर्णपणे फिरून जे आसा की हांगा सालसेती जी आसा आमचे रवींद्र भवन आसा तातूंत समारोप जातलो आनी बाळ्ळीच्यान जी सुरू जाल्ली आसा ती सबंद काणकोण बाळ्ळी मागीर बार्शें हे सगळें कवर करत आसा की काणकोण हांगा ताचो समारोप जातलो आनी समारोपाक जे आसा न्ही आमच्या म्हणजे उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री आसले जातलें आनी समारोप जो आसा न्ही ते आमचे केंद्रीय मंत्री आसा न्ही दुर्गादास भुईके ह्या कार्यक्रमाक घेतले आनी ताचें समापन जातलें. आमी सगळें करता आसतना की सादारणशे म्हणजे अवेरनेस आनी प्रत्यक्ष फिजिकल हे आसा हातूंतल्यान 1 लाख लोकां पर्यंत जे मेसेज पावप आनी ह्या 1 लाख लोकांच्या माध्यमांतल्यान प्रेस सोशल मिडिया ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान की 100% लोकां पर्यंत जे आसा न्ही बिरसा मुंडा कोण हें दाखोवपाचें दृश्टिकोनाचो प्रयत्न आसा. आनी ही रॅली आमी फाटल्या सादारणशे आमगे 1 म्हयनो आमी प्रयत्न करता सगळे यशस्वी जावपाक आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की सगळे जे लिडर जे आसा सगळे आमचे सरकाराचे आमदार बाकी सगळे जे कार्यकर्ते आसा न्ही ते अथक प्रयत्न करीत आसा. म्हाका पुराय खात्री आसा की 100% यशस्वी जातली. त्यामुळे प्रेस माध्यमांतल्यान तुमी ती कवर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताजो एक योग्य पद्दतीन ताजो मेसेज जो आसा न्ही सबंद लोकां पर्यंत पावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो आनी ही रॅली जी आसा न्ही एक 100% यशस्वी करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो. आनी ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तुमी जे आमी अवेरनेस करता आसतना जे मुद्दे मांडले आनी त्या मुद्द्या संदर्भांत जी आसा ती अवेरनेस जागृती सबंद गोंयभरांतल्यान आमी सगळे कार्यकर्ते करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. आनी ही यशस्वी करपा खातीर तुमी जितलो सपोर्ट दिवपाक जाय तो 100% दिवचो अशी अपेक्षा व्यक्त करता. एक सध्या गोंयांत गाजता जॉब स्कॅमाचो विशय सभापती म्हणून तुमी त्या विशया कडेन कशें पळयता? आतां तर ताका डायरेक्ट बीजेपी लिंकय इस्टाब्लीश जाल्ल्या भशेन दिसूंक लागला. कशें पळयता जॉब स्कॅम? ह्या जॉब स्कॅमाच्या संदर्भांत जे आसा न्ही हांव आत्तां उलयना थोडे दीस वचूं दी हांव म्हजेय कांय एक्सपिरियन्स आसा तुमचे कडेन शेअर करता. थोडे दीस वचूं दी. प्रेस कॉन्फरन्स